तुम्ही पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास सध्या हांव आसा 3 फाटां जे सत्तरी आनी सावर्ड्या हेच्या मदीं आनी ज्या पद्दतीन तुम्ही लास्ट व्हिडिओ पळयलेलो की हांगासर रेतीचें काम चलता इलिगली असो आमकां एक इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी आनी त्या पद्दतीन आयज आमी ह्या स्पॉटार आयलेले आसा आनी ह्या स्पॉटार आमकां ही पळया एक ट्रक दिसलेलो आहा कोकण कन्या म्हणून बरयलेले आहा एक्सप्रेस आनी ह्यो ट्रकाचो नंबर तितको आमकां झूम केलो 3911 असो दिसता नंबर ह्यो. ह्या प्लेसीचेर जे रेतीचे जे वेव्हार आसा तो नेटान चलता आनी चड आमकां हेच्या बद्दल चड इन्फॉर्मेशन दिवपाक आसा आमच्या बरोबर संदीप नायक जो अखिल भारतीय परिवार पार्टी गांवच्या रहिवाशांचे आमकां सांगलेलें की थंयसरले जी रेंव काडटा ती सगळ्यांक सेटींग करून काडटा. सेटींग म्हणजे पोलीस कलेक्टर मामलेदार हेंच्या पासून पयशे पावले गेले वता. आतां अशें दिसता की हे सगळे पयसो मिनिस्ट्रीकूय पावता, बसलेल्या सीएमाकूय पावता, बसलेल्या आमदाराकूय पावता अशें दिसती पडटा. कित्याक हेजेर कसल्याच तरेची इन्क्वायरी जाली गेली तेन्ना बंद करचो. बेकायदेशीररित्या जे काम चल्लेलें आसा तें पूर्णपणे स्टॉप करचें. ह्या बेकायदेशीर चालणाऱ्या मोठ्या प्रमाणात रेतीक खंय तरी बंदी हाडची ही म्हाजी मागणी आसा. कारण नाजाल्यार आमी समजतले की हे सगळें जे चल्लां तुमी सगळे जाण मेळोन हेका भागीदार आसात म्हणून. आमी आयल्या सत्तरी भागांतल्या ज्या फाटल्या फावटी कुडशा ह्या गांवांत एक बायल बेकायदेशीररित्या रेंव काडटा आसतना बुडोवन मरण पावली. तो जो गांव आसा तो कुडशा तो ह्या वाठारांत येता जो 3 फाटां ह्या रस्त्या वयल्यान जो सोना रोड गेला तसोच ओपोजीट सावर्डे गांव आसा. हेजो जो 3 फाटो आसा तेजे कडल्यान ह्या रायट सायडीन मोठ्या प्रमाणात रेती काडली गेली वता. तशीच जी बुडोवन बायल मरण पावलेली तेज्या खातीर हांगासर मिडिया पावलेली आनी जी मिडिया पावलेली ती सुरवातीक एकमेव म्हणटा ती गोवा रिपब्लीक 24 तास. आतां जेन्ना हे सगळो जेन्ना सुगाव आमकां लागलो की फुडें ती जाल्या उपरांत ती सांपाडली आनी सांपाडल्या उपरांत परत आसा तशें बेकायदेशीररित्या रेंव काडप सुरू जाली. म्हाका तुमी सांगा खंय तरी मुखार परत बुडोवन मरपाची वाट पळयता काय हो सरकार? काय सरकाराक बंद करपाक कापासतात ना अशें दिसती पडटा हांगासर. म्हणून हांव आमच्या गोंयच्या सीएमाक सांगपाक सोदतां जाता तितल्या बेगीन ह्या 3 फाट्या वयल्यान जे रेवेन बेकायदेशीररित्या रेंव काडली गेली वता तेजेर मोठ्या प्रमाणात लक्ष दिवपाची गरज आसा आनी ज्यो मुखार चल्लेले सगळे साटेलोटे ते जाता तितल्या बेगीन सील करपाची गरज आसा. आमी आयल्या 3 फाट्यार जो सायन बोर्ड आसा त्या सायन बोर्डार जो हांवें ब्रिजार गेलेले आमी सावर्ड्या तोच रस्तो हो आनी हो सरळ गेलो तसो सोना भागांतल्यान तेन्ना हो जो बोर्ड आसा सायन बोर्ड हो पळोवन घेवचो. जी ऑथॉरिटी आसा त्या ऑथॉरिटीक खंय तरी वाट चुकपाक जायना आनी म्हाका मेळोंक ना अशा पद्दतीन खंयसरूच मॅसेज वचचो न्ही म्हणून त्याच पद्दतीन आमी ह्या सायन बोर्डा कडेन येवन आमच्या गोंयच्या ऑथॉरिटीक दाखोवन दिवपाक सोदता. आमी सोना रोडांतल्यान सरळ आयलेले आसा दामरी रोडान आनी त्या दामरी रोडान येता आसतना आमी ज्या म्हादय न्हंयचेर जे रेंव बेकायदेशीर काडप चालू आसा तो तुमकां हांव रोड टच आमचो दामरी रोडा कडल्यान रस्तो जो गेल्लो आसा त्या रस्त्यान तुमकां हांव म्हादयचो रूट दाखयता व्हरोन ज्या रस्त्यान रेंवेक गाडी गेली वता. त्याच रस्त्यान जी गाडी गेल्या मेन रोडा वयल्यान तो तुमकां रस्तो हांव म्हादय पर्यंत घेवन वता. जायत्यो गोश्टी चल्ल्या हांगासर. म्हाका दिसता मिडियाच्या खुबश्या जाग्याचेर कानार गोश्टी पडलेल्यो आसा आनी मिडिया परत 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 हें दाखयता तेन्ना खंय तरी तेजेर पावलां घालपाची गरज आसा ह्या सरकाराची. हे सरकार कित्याक नजरअंदाज करता हें कळना. आमच्या गोंयकारांक प्रश्न पडला की ल्हान ल्हान रेवेचे साठे तुमकां हांव दाखयताय पळय ही तेंची हांगासर चाळण आसा हांगासर चाळटात ते तशी तरी ही हाडली गेली वता हांगाच्यान म्हादयच्यान आनी हो रूट आसा वदय तुमकां हांव 30
मेन म्हादयच्यान खंयच्या म्हादयच्या पोटांतल्यान जे काडटा तें दाखयतालो आनी आतां हो रस्तो थंयच्यानूच क्रॉस जाला तोय तुमकां हो घेवन मुखार वता कशा पद्दतीन ती गाडी उदकांतल्यान भायर सरता. सर तुम्ही खंय तरी एक एक्सपोज करता, तुमकां भंय दिसना असलो एक्सपोज करतना? एक्सपोज करता हांव म्हाजें पर्सनल करिना, हो सार्वजनीक विशय चल्लेलो आसा. सबंद इंडियेक गाजता म्हादयचें प्रकरण तेन्ना म्हाका म्हादयच्या पोटान येवन, म्हादय ही आई म्हणटा आमी, तिजे कडेन येवन आमकां उघड करपाक कसलोच भंय ना. सर सदां सीएम म्हणटा खंयसर तरी कंप्लेनी येवंक जाय, रिटर्न कंप्लेंट आसूंक जाय, हेजेर तुमचो कितें विचार आहा? बरोबर आसा, तेकाच लागून आमी मुखार आयले न्ही. आमचो गोंयचो सीएम सांगता न्ही कंप्लेनीच येना, कंप्लेनी येना जाल्यार आमकां दाखोवचें पडलें न्ही खंयच्या रुटान कंप्लेनी येता आनी कशें येता ते दाखोवचें पडलें न्ही. आमकां व्हरून तेंचे दागेदोरे दाखोवचे पडले, साटेलोटे कशें चलता तेय बीन दाखोवचे पडले. म्हणजे प्रत्येक आमदार जो आसा प्रत्येकाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन खंय ना खंय गैरकारभार चल्ला हें खंय ना खंय दिसती पडटा. फाटल्या भागांत फाटल्या दिसांनी बुडोवन मेल्लेली बायल जी रेंव काडटाली आनी रेंव काडटा आसतना ती बुडली गेली, ती मरण पावली. तशेंच तुमच्या त्या स्टेटमेंटाचे जे मिडियाक जो आमच्या सोशल मिडिया थ्रू जो व्हिडिओ आयिल्लो ते गांवच्या रहिवाशान एका जाणटेल्यान तो तुमकां बायट दिल्ली. तेन्ना त्या बायटाक पळोवन म्हाका अशें दिसलें की खरोखरच मोठ्या प्रमाणात रेती उपसप चालू आसा काय म्हणून आमी आयज हांगासर 70 भागान आयले आनी ती आसा विर्डी सावर्डे. तर सावर्डेची आमची म्हादयची न्हंय आसा, त्या न्हंयक लागून मोठ्या प्रमाणात रेती काडप चालू आसा आनी ती रेती काडटा आसतना तांकां रूट खंयचो हो आमी पळोवपा खातीर तुमकां मुखार व्हरता. तो रूट आसा हो रेंव काडपाक सुरवात जाता जी बेकायदेशीर रित्या ही रेंव काडली गेली वता. ती रेंव आसा तशीच गाडी आसा लोड करता ती आनी मोठ्या प्रमाणात रेंव काडलेली ही तुमकां दिसती पडटा. आनी आयज आमी ती समोर हाडून तुमकां आमच्या गोंयकारां खातीर मुद्दम होवन कितें बेकायदेशीर रित्या चल्लां हें आमी तुमकां पळतावणी करून दाखयता. ती खंयच्या रुटान काडली गेली वता. म्हादयच्या मोठ्या प्रमाणात उपसप चालू आसा ही रेती आनी तेजेर म्हाका दिसता गोंयच्या सीएमाचे तशेंच हेल्थ मिनिस्टराचे ह्या कन्सर्न मिनिस्टर आमदार आसा 70 भागाचो तेजें हेजेर खंय तरी लक्ष ना हें पूर्णपणे दिसून आयिल्लें आसा. तेन्ना ही रेंव काडल्या उपरांत ती खंयच्यान भायर गेली वता हेंय दाखोवन दिता हांव तुमकां तुमच्या मुखार तो रूट. सर आयज तुमी हांगासर आयल्या आमच्या 70 आनी सावर्ड्या हेज्या मदीं जी न्हंय व्हांवता म्हादई थंयसर पावलेले आसा, कितें सांगपाचें दिसता? पयल्यान पयलीं आमच्या गोंयकारांक सगळ्यांक जय हिंद जय भारत. आमी आयल्या म्हादय. म्हादय हो मोठ्या प्रमाणात गोंयान आवाज जाल्लो आनी त्याच पद्दतीन आवाज चालू आसा. आमच्या म्हादय न्हंयची पाणी वळयल्लेलें आसा ह्या कर्नाटकान, तेजेर मोठो इश्यू चल्लेलो आसा पयल्यान पयलीं. आनी हांगासर जे आमी आयज पळयता आयले हांगासर एक विजीट दिवया म्हणून आमी आयलेले जाल्यार फाटल्या दिसांनी एक बायल रेंव काडटा आसतना ह्या म्हादय न्हंयच्या हितून पाट्यान बुडोवन मेलेली आनी त्याच गांवच्या रहिवाशान सगळी म्हायती दिलेली की सावर्ड्या 70 ह्या भागांतल्यान जी मोठ्या प्रमाणात रेती काडली गेली वता त्या रेतीचेर हांगासर नजर घालपाची गरज आसा म्हणून आमी परत एकदां हांगासर येवन स्वतावून आमी दोळ्यांनी परत एकदां पळोवन हांगासर कितें चल्लां हेजो पूर्ण आमी एक आमच्या हे मिडिया मुखार हाडलेलें आसा. तेन्ना ही गजाल सबंद गोंयभर मोठ्या प्रमाणात मुखार येवपाक जाय. हेजें कितें चल्लां तें खंय तरी बंद करपाचो प्रयत्न जावपाक जाय. सर जे आतां तुमच्या फाटल्यान जे प्रकरण चलता ह्या जाग्यार 3 फाटे म्हणटा, तर तुमकां दिसता हांगासर अशेंच इलिगली रेतीचें काम नेट्टान चलता अशें दिसता तुमकां? हय, हें आमी पळयलें हांगासर सगळें आनी कशा पद्दतीन रेंव काडप चालू आसा. ओके, लोक मॅन्युअली थंयसर ऑपरेशन चालू आसा आनी ती रेंव कशा पद्दतीन लोडूय करता हें बीन आमकां दिसून आयिल्लें आसा. म्हणजे हांगा जो कायद्या भायर ज्यो गजाली चल्लेल्यो आसा त्यो दिसून सरळ आयिल्ल्यो आसा. दिसा उजवडीची गजाल आसा ही आनी सामकें दिसून येता की रेंव कितली काडलेली स्टॉक केलेली आसा आनी गाडी कशी लायल्या आनी ती कशा प्रमाणान लोडिंग करप चालू आसा.
ओके सर, हितून खंय तरी मिनिस्ट्री आनी डिपार्टमेंट इनवॉल्ड आहा अशें दिसता तुमकां? म्हाका दिसता की सामके मोठ्यान मोठे हात आसा, लोकल आमदार असो किंवा बसलेलो गोंयचो CM असो, अशें दिसता की साटेलोटे सगळ्यांक पावता म्हणून हेजेर खंय तरी ती बंदी हाडपाचो प्रयत्न केलो गेलो वचना आनी तांकां बिंदास दिन दहाडे हांगासर रेंव काडपाक पूर्ण परमिशन दिल्लेले सारखे ते रेंव काडपाची तयारी चालू आसा हांगासर, ती बेकायदेशीर रिती. सर, प्रेझेंटली हांगा 70 बाग जी हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणेक येता, तशेंच सावर्ड्या एक येता, दोगांच्या मदीं हे प्रकरण चलता. म्हणजे खंयसर तरी कितें वांटणी चलता अशें दिसता आनी गोंयचो CM हेचेर नजर दिना अशें दिसता तुमकां? बरोबर आसा, सारकी गजाल तुमची. प्रत्येक जाग्यार दिसून आयिल्लेले आसा गोंयान आयज. ज्या ज्या जाग्यांचेर बेकायदेशीरित्या चिरेखाण असो किंवा रेंव काडप चालू असो, हे सगळ्यांचेर ह्या भागांत दिसून आयिल्लेले आसा की हांगासर खंय तरी साटेलोटे पावता म्हणूनच हें प्रकरण सगळें चल्लेलें आसा. हें सारकें नीट अँड क्लीन दिसती पडटा अशें ह्या गांवच्या रहिवाशांनी सांगलेलें आसा आमकां. फाटल्या फावटी जो व्हिडिओ आयिल्लो हांवें पूर्णपणे आयकलेलो आसा तुमच्या मिडिया थ्रू. तेन्ना हें खंय तरी आयज उगड्यार दिसती पडलें, म्हाज्याय नजरेन आयलें की खंय तरी हेंचो उगड्यार खंय तरी साटेलोटांचो खेळ चल्लेलो आसा, हेका सगळे शामील आसा हें दिसती पडटा. तर गोंयच्या CMाक कितें अपील बीन करूंक सोदता तुमी हे प्रकरणा खातीर? हय, म्हाजी विनंती आसा की पयल्यान पयलीं आमची म्हादय आमच्या कब्जानूय नसल्या कारणान, कोर्टान गेल्ल्या कारणान हें मोठ्या प्रमाणान दिसून येता की हे सगळेच गोश्टी बेकायदेशीर आसा. गोंयचो CM दोळे उगडे धरून हेजेर लक्ष घालचें आनी जाता तितल्या बेगीन हेजेर क्लॅरिफिकेशन दिवचें. तुमकां दिसता हेजेर इन्क्वायरी बीन जावची अशी? हय, ज्युडिशियल इन्क्वायरी जावची. शेवटी कितेंय जाल्यार ते कोर्टाकूच गेल्लेले आसा न्ही. हेजेर ज्युडिशियल इन्क्वायरी जावन हेजेर खंयच्यान आमचो जो हेजो म्हादयचो जो फाटो आसा त्या पद्दतीन त्या लायनीक रुटान त्या जो रूट आसा पाणयाचो त्या रुटान वचोन सगळे कडेन चॅक करचें. ती मायन्स ऑफ इंडस्ट्रीन सगळे कडेन लक्ष घालचें. बेश्टे बसून थंयच्यान खंय बसले आनी कामां जालीं अशें करून तें दाखोवचें न्ही किंवा ते साटेलोटे पावता तेजो पूर्ण उगड्यार दिसती पडला असो हें दिसून येयल्लेलें आसा हांगासरलें. आतां 70चो जो MLA आसा विश्वजीत आसा, तर तेजेर सुद्दां खंय तरी इन्क्वायरी जातली, हेजेर तुमचें कितें विचार आहा? पळयात, शेवटी आमकां लागता कितें? आमकां लागता म्हादय आनी हो विशय आसा तो नॅशनल लेवलाचेर आसा. तेन्ना जाता तितल्या बेगीन ह्या आमदारान सुद्दां हांगासर दखल घेवपाची गरज आसा. ओके. आसा ती डिपार्टमेंटां खंय तरी मोठ्या प्रमाणान तेंकाय बीन साटेलोटे पावता हें खंय तरी दिश्टी पडटा. कित्याक तेंकां जर पावोंक नसलेले जायत जाल्यार हांगासर खंय तरी इन्क्वायरी बसतली आसली. ती कसलीच इन्क्वायरी हांगा दिश्टी पडना आनी जाता तितल्या मोठ्या प्रमाणान ती मरोन सुद्दां अशे जायते लोक हांगासर मेल्लेले आसा. हेजे खंयच हेचो ठाव लागलेलो ना. पण आयज आमकां दिसून आयिल्लें आसा की ही जी रेती काडिल्ली आसा ती मोठ्या प्रमाणान बेकायदेशीर आसा. डिपार्टमेंटां जे त्या जाणट्या गांवच्या रहिवाशांनी आमकां सांगलेलें की थंयसरले जी रेंव काडटा ती सगळ्यांक सेटींग करून काडटा. सेटींग म्हणजे पोलीस, कलेक्टर, मामलेदार हेंच्या पासून पयशे पावले गेले वता. आतां अशें दिसता की हे सगळे पयसो मिनिस्ट्रीकूय पावता, बसलेल्या CMाकूय पावता, बसलेल्या आमदाराकूय पावता अशें दिश्टी पडटा. कित्याक हेजेर कसल्याच तरेची इन्क्वायरी जाली गेली ना. तेन्ना आयज आमी तुमकां खंयच्या रुटांतल्यान ती म्हादयच्यान खंयसून भायर काडटा हें तुमकां दाखयलें गेलें वतलें. तो तुमी हो रूट पळोवचो. हे मरे खुबशे टायम हें कितें चल्लां हें गोंयान आमच्या, आमी कितें म्हणून करपाचें म्हाका तुमी सांगा. प्रत्येक जाग्यार ह्या सरकाराचे वचत ते स्कॅमां. ही स्कॅमां करून करून खरोखरच तुमकां सांगता की सत्यान चलणारे धंदे वेवसाय आयज बुडले. हेंचे जेन्ना बोल्सां भरता तेन्ना हेंकां सुशेगाद पोट भरून एसीच्या कॅबिनान बसोन एसी कॅबिनान बसोन जाय तशें हेंकां आपल्याक जाय तें करपाक मेळटा. हें दिसून येता डायरेक्टली. तेन्ना हांव म्हणटा खंय तरी लोकांक खरोखरच जे बाबा सत्यान जगणारे आमचे लोक आसात तेंकांय खंय तरी वाट मुखार निवळ करून दिवची आसली. हें आतां बेकायदेशीर रित्या जेन्ना मोठ्या प्रमाणान जेन्ना हांगासून रेती उपसवली गेली वता तेका एक रूट आसा पूर्ण म्हादयच्या न्हंयतल्यानूच. तेन्ना आमकां अशें दिसून आयलें की ह्यो सगळ्यो गोश्टी सामक्यो वायट चलता. सदींच गोंयचो CM सामको हीट आसा आनी तो प्रत्येक स्कॅमांचेर दिश्टी पडटा.
सर तुमकां दिसता की हे सुद्दां एक स्कॅम कशे मोठे स्कॅमूच दिसती जसे जॉब स्कॅम जाले, लँड स्कॅम जाले, आता म्हादवी रेल्वेचे स्कॅम, हेजेर तुमी कितें म्हणूंक सोदता? बरोबर आसा, कित्याक म्हादयचें प्रकरण कितलीशींच वर्सां जालीं आतां गाजता आनी तें म्हादय आयज म्हादयची परिस्थिती हे उदक जें आमकां जाय, आमी तें उदक जें पिता आयज ती म्हादय खंय तरी खंयच्या तरी जाग्यार वचून अडलेली आसा. तेन्ना तिजो पूर्ण आस्वाद घेवचो न्हू बेकायदेशीररित्या, हें म्हाजें म्हणणें. हें बेकायदेशीरूच जालें न्ही, हें खंयच्या कायद्यान तर जी जाय तशें काडप आनी जाय तशें व्हरप. म्हणजे हांगासर सगळ्या डिपार्टमेंटान खबर आसून हें सगळें उगड्यार जाल्लेलें आसा. हो जो जंगली रोड आसा म्हादयच्या न्हंयतल्यान हितूंतल्यान गेल्लो आसा सगळो, ह्या रुटांतल्यान कित्याक फॉरेस्ट आसूं अथवा कन्सर्न बाकीची डिपार्टमेंटां जी रोड टच लागता ती कित्याक थंयसर एक दिसरी गेट बसोवन सगळें बंद करिना. हें बंद करपाची गरज आसा. दिसता सरळ सरळ मरे की हें हांगासर खंय तरी म्हाका उगड्यार चालू आसा म्हणून कारस्थान. मागीर आमी दोळ्यांनी पळयत रावपाचें येयल्ले फावटी हे सगळ्यो गोश्टी नजरअंदाज करपाच्यो कित्या खातीर म्हणून आमकां दिसता ते आमी उगड्यार हाडून सरकाराक दवरता. सरकाराचें काम तेजेर खंय तरी बंदी घालपाची, नाजाल्यार हेका सरकार पूर्ण जबाबदार आसा हें म्हाका तरी दिसती पडटा. हो जावन असो सबंद फाटो आनी ह्या फाट्यांतल्यान ही गाडयो रेल्वेचो ट्रान्सपोर्ट हांगाच्यान करता. हो जो ट्रान्सपोर्ट आसा पूर्ण बेकायदेशीर ट्रान्सपोर्ट, कित्याक ह्या एद्या व्हडल्या म्हादय न्हंयतल्यान हो बेकायदेशीररित्या रेती व्हरप हांगाच्यान तितलोच सगळ्यान व्हडली चुकी आसा. हें अशें करप हें योग्य न्हू, हें अशें म्हाका तरी दिसता. कित्याक गांवच्या पूर्ण रहिवाशान हेजेर सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान हे सगळ्यो गोश्टी आमकां मिडिया थ्रू हाडून दाखोवन दिल्ले आसा. तेन्ना म्हाका दिसता जाता तितल्या बेगीन हो जो मार्ग आसा तो सगळो बंद करचो. बेकायदेशीररित्या जें काम चल्लेलें आसा तें पूर्णपणे स्टॉप करचें आनी ह्या बेकायदेशीर चालणाऱ्या मोठ्या प्रमाणात रेतीक खंय तरी बंदी हाडची ही म्हाजी मागणी आसा. कारण नाजाल्यार आमी समजतले की हे सगळें जें चल्लां तुमी सगळे जाण मेळोन हेका भागीदार आसात म्हणून.